एज एन एमजीपी लिडर कितें सांगूं आज बीएससीची मिटींग आसा फूल असेंब्ली हय आमी रातची 8:30 पर्यंत सोंपोवपाकूच जाय अशें एक ठरलां. ओके प्रत्येकाक जाय तितलो टायम दिवपाचो तें ठरलां. ओपोजिशन जितलें आसा ताचे हेचे प्रमाणे टायम दिवपाचो. त्या नंतर तांचो एक प्रश्न आशिल्लो की क्वेश्चन आमचे येना पूण क्वेश्चन हे लॉटान काडिल्ल्या कारणान ताका स्पिकर किंवा मुख्यमंत्री किंवा आमी कांय करूं शकना. त्या खातीर म्हाका दिसता ते उठून गेले पूण ताका अर्थ ना कारण लॉट काडचो असो पयलीं बसून थारला. लॉटां तांची येना तेजें नशिबाचें पूण तांकां मागीर कॉलिंग एटेन्शन आसा. त्या नंतर स्पेशल डिस्कशन ऑन इश्यू आसा. हे सगळे इश्यू तांच्यांनी घेवपा जाता आनी ताका बंधन ना. ताका कॉलिंग एटेन्शना आनी स्पेशल हाफ एन आवर डिस्कशन किंवा इतर गोश्टी ज्यो आसा त्यो घेवपाक तांकां बंधन ना. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता एसेंब्ली बरी आसा. ताका योग्य टायम दिल्लो आसा. प्रत्येकाक योग्य प्रमाणे उलोवपाक मेळटलें आनी त्या खातीर तो प्रयत्न सगळ्यांनी करचो. सगळे जाण मदींच उठून वचपाचें म्हणल्यार कशें दिसता तुमकां ते ऑपोजिशन वाले? उठून वचपाक वेळ लागना न्ही. उठलो गेलो भायर सरलो कितें पूण तातूंतल्यान आपले जे मतदार आसा तांकां आपूण कितें सांगतलो ते प्रश्न आसा. कारण उलोवपाक आनी टायम भरपूर आसा. टायम जेन्ना भरपूर आसा 14 हांगा आमी अशें पळयलां 8 दिसांची असेंब्ली आसता आनी कोणूच मागीर लास्टाक आसता. हें आमी पळयलां. दिसता तें जावचें न्हय.